गुड इवनिंग एवरीबडी. आज हांवें सुंगटाचें हुमण केलां आनी तातूंत खूब कितें घातलां. आय मीन वेजिटेबल्स लायक आतां सांगता हांव. पळयात वांयगे, लेडी फिंगर, फ्लावर, कॉलीफ्लावर, शालो. मागीर तुमकां दिसता आसतलें जें म्हाका म्हापसा येता पळयात, तोर. हें तोर. तर म्हाका अशें आनी मिरची घातल्या, गाजर उडयला. तर एक्चुअली कितें आसता, थोडी तुका सुंगटाचें हुमण नॉर्मली प्लेन करता. ओके, सो म्हजी स्टायल कितें, हांव सगळे वेजिटेबल्स हातूंत घालता. सगळें पौश्टीकूय मेळ्ळें आमकां आनी खावपाक सुद्दां बरें दिसता, बरें लागता आनी रुचीक लागता. तुमी पळयला आसतलो म्हजे सुंगटाचे हुमणाक कितलो बरो टॅक्स्चर कलर आयला पळय तो. आनी म्हाका सुंगटाचें हुमण खूब म्हणल्यार खूब लायक आसा. थँक्यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडियो. बाय बाय.